येवकार सगळ्या गोंयकारांक फ्रेंड्स आयज 2 दीस जे व्हिडिओ आमी घालूंक ना आनी तुमी म्हणटाले पळय ती रिवील करा प्रायस रिवील करा म्हणजे जे लास्ट व्हिडिओच्या घराचो तो प्रायस रिवील करता स्क्वेअर मिटर एरिया रिवील करता तुमकां सो मेन म्हटल्यार कितें आहा हे 2 दीस व्हिडिओ घालूंक ना पळय तें सांगता आमी ट्रॅव्हलाचेर आमच्या आमी गोवा टू सो सम ट्रॅव्हल्स आसा आमचे ते कंप्लीट करपाक जाय ट्रॅव्हलाचेर आसा म्हणून व्हिडिओ अपलोडींग घालूंक मातशें डिफिकल्ट जाता पूण चालू आसतलें मदीं मदीं चालू आसतलेंच त्याच्या भायर मागीर तुमकां कळटलें मागीर आमी आनीक फुडें खंय ट्रॅव्हल करपाचें आहा सो तुमकां दाखयतलो हांव एक्सप्लेन करतलो सो घराचें मेन म्हटल्यार तुमी क्वॉलिटी पयलेच आसतली डिजायन पळयलें हे फावटी कंप्लीट युनीक डिजायन आसलेली घराची ती डिजायन आनी खंयच कॉपी करूंक ना हांवें सो ह्या व्हिडिओन हांव तुमकां कंप्लीट रिवील करतलो घराचो प्रायस एरिया आनी कशें कितें तें सो घराची क्वॉलिटी तुमी पयलेच आसतली फ्रेंड्स घर कशें कितें केलां तें कसलीं दारां वापरल्या जावं कशें कन्स्ट्रक्शन केलां तें तुमकां हांवें थोडें मातशें हें दाखयलेलो म्हाज्या कन्स्ट्रक्शनाचो आनी GIचें जें काम करता तो विजय आसा तें तुमी क्लियरली पळयल्यात आनी खुबश्या जाणांनी एक्सपिरियन्स केलो की तेजें कामां करून दिलें हांवें सो ह्या घराचो डिजायन आसलो तो कंप्लीट युनीक आसलो डिजायन कित्याक सांगूया खंयचीच घरां हांवें अजून मेरेन तर कॉपी करूं ना लोकांक दाखयता हांव ना अशें केलां असो प्लॅन आसा पूण कोणें अजून म्हणूंक ना चल हांव होच आपल्याक कॉपी करून दी म्हणून अशें करून लोक दुसरी दुसरी आयडिया येतात म्हाजी थोडी आयडिया करून मागीर आमी चेंजीस करतात थोड्यांचे डायरेक्ट प्लॅन केल्ले आसता सो तें एक बरें पडटा डायरेक्ट प्लॅन केलें जाल्यार तुमची चॉयस तुमकां खबर आसा कितें तें आनी हांव म्हाजें घर करता सो फ्रेंड्स ह्या घराची एरिया जावन आसली 145 स्क्वेअर मिटर घराचो एरिया जो आसलो पळय तो 145 स्क्वेअर मिटर आसलो आनी तेचे हांवें चार्ज ओन्ली 36 केले आनी वॉट एवर एक्स्ट्रा भायरसून काम करून घेतला पळय ते सेपरेट पूण घराचे हांवें 36 लॅक्सूच घेतल्या नो एक्स्ट्रा एमावंट चार्ज करूंक ना कस्टमराकूय खबर आसा हांवें तेजें भायलें जें काम घरा भायलें जें काम आसा पळय तें जें करूंक लायिल्लें पळय तेन्ना हांवें एक्स्ट्रा पयशे घेतल्या ना न्हू कित्याक ते एज पर मेजरमेंट ते कांय इन्क्लूड करूंक शकना तुमी जाणा एक्स्ट्रा कितें काम कंपाउंड सांगलो आनी कितें सांगलें जाल्यार भायले एक्स्ट्रा पयशे आसता बाकीचे सगळें काम हांवें 36 लॅक्सान केलां सो थोडे लोक बिलीव करिना पूण हांव करता काम केलां आनी पयशे घेतले ते हांव जाणा कस्टमराकूय खबर आसा थोडे लोक बिलीव करना 36 लॅक्सूच काय म्हणटा पूण ना 36 लॅक्स घेतले की आमकांय चड पयशे घेवपाचे ना कोणाक फटोवपाचें ना काम बरें जालें आनी तेंच्यांनी पयशे जाले काय पुरो आनी आमकां थोडे पयशे उरले जाल्यार पुरो अशें खूब घराचें बांदतलो तेन्ना पयशे उरतलेच एकूच घर बांदून खुबशे पयशे खाल्ले आनी सेकेंड घर मागीर तुका येत ना कन्स्ट्रक्शन नांवूय ना तुजें कांय ना सो तें सारकें न्हू आनी ते पयशे जे घेता तुमी एकदांच घर बांदून न्हू ते उरायनात पयशे सो हांव म्हणटा इतकेंच म्हाजें रिक्वायरमेंट कंप्लीट जातलो आनी तेचोय रिक्वायरमेंट घर बांदपाचो कंप्लीट जातलो सो हितून करून बजेटीन आमी घरां बांदता आनी बजेटीन लोकांचे पयशे घेता आमी चड एक्स्ट्रा लावन घेयना पयशे कस्टमराकूय खबर आसा आनी हे फावटी लास्ट व्हिडिओन तुमी आयकलां आसतलें ह्या घरा बद्दल की कस्टमरान आपलो रिव्यू दिला हांवें ताका असो सांगूंक ना फोर्सफुली रिव्यू दिवं तेणेन खोशयेन रिव्यू दिला तो आनी अशे जायते कस्टमर दितात बी रिव्यू सो रिव्यू जो दिला पळय तो तेणें आपल्या खोशयेन दिला कित्याक क्वॉलिटी ताका मेळ्ळ्या म्हणूनच आनी खंय कितें वयर सकयल जाता जर घराचें काम बारीक उरता जाल्यार ताका आमी सांगता की आमी करून दिता म्हणून खंयचेच सोडून वचना अजून मेरेन हांवें खंयचेच सोडून वचोंक ना दुसरी गजाल सांगपाची म्हटल्यार हो कस्टमर दुबय आसलेलो सो तेणें बाबडेन एक दीस घर येवन पळोवन हांवें कितें घातलं कितें बांदलां कशें तें पूण तेणें विश्वासान पयशे धाडले आनी तेजे विश्वासान म्हाजें काम की घर बांदून दिवपाचें ताका आनी ताका चीट करून कांय फायदो ना कित्याक चीट केलें जाल्यार फाल्यां म्हाकाच तें परत म्हणून कितें जालें पसून जाल्यार फाल्यां जर कितें वयर सकयल जालें जर खंय तरी तुमी जाणा पेंट लोळलो आसता आनी कितें जाता जाल्यार तो हांवें करून दिवपाचें काम कित्याक कस्टमराक हॅपी दवरपाचें काम आनी हांवें ताका प्रॉमीस बी केला जर कितें वयर सकयल आल्यार सांग तूं म्हाका हांव येवन करून दितलो कित्याक व्हडलें कांय ना तें करूंकूच जाय ते कस्टमरान जेन्ना घरान भितून सरता पळय तेन्ना बरे भशेन खोशयेन भितून सरपाक जाय आनी जर म्हाका कोण कॉन्टेक्ट करूंक सोदता जाल्यार अशें म्हणनाका की आमी आन्सर करिना हें कॉल हें करिना कित्याक समटायम्स म्हाजो फोन तो BSNL ताका रेंज नेटवर्क प्रॉब्लम आसता सो हांव ट्रॅव्हलार बी आसतना तर कितें प्रॉब्लम जाता हांव नकळो वॉट्सॅपार तुमी म्हाका मॅसेज घाला वॉट्सॅप नंबर तुमकां हाचेर सकयल इंस्टाग्राम ID दिल्या पळय तेचेर कॉन्टेक्ट करा तुका वॉट्सॅप नंबर म्हाजो मेळटलो कित्याक हांव ओपनली म्हाजो नंबर घालूं शकना कित्याक कंटिन्यू लोक फोन करता आनी बारीक पसून काम आसलें हांव घेता ना म्हणना पूण कित्याक आपोवन चॅक कर पयलीं इतले पयस वचून चॅक बी करूं शकना तुमी सांगा येस करतली कामां हांव येता
चॅक करून सोमतें काम करता अशें ना की ना म्हणचो ना. हेंच मातशें इम्पॉर्टंट फ्रेंड्स. मातशें तकलेन दवरा की कॉन्टॅक्ट नंबर असो म्हणनाका की हांव उखलिना फोन जावं लागना जाल्यार जेन्युअन हांव खंय तरी भायर आसतलो म्हणून लागना. पूण मॅसेज घालून वॉट्सॅप तर चलताच. वॉट्सॅप म्हजो केन्ना बंद नासता आनी फोनूय म्हजो केन्ना बंद नासता. कांय कारणाक नॅटवर्का खातीर बी अशें जावं शकता ना म्हणना हांव. सो फ्रेंड्स आनीक एक सांगूंक सोदता, व्हिडिओ घातल्या उपरांत प्रायस रिवील जालो उपरांत थोडे लोक आनीक हें करता, क्वेश्चन घालता की तुमी प्रायस सांगूंक ना. म्हणजे व्हिडिओ स्कीप करून पळोवं नाका, व्हिडिओ फूल पळया तुमी, तेन्ना तुमकां प्रायस कळटलो, घराचो आनी एरिया कळटली. स्कीप करशे जाल्यार तुमकां तो पार्ट चुकतलो आनी मागीर तुमी क्वेश्चन घालतले परत. म्हणजे कितें बाबा प्रायस सांगूंक ना तेन्ना. ना प्रायस सांगला. हांवें परत एकदां सांगता, घराचो प्रायस जावन आसा 36 lakhs आनी एरिया जावन आसा 145 square meter. सो प्लीज व्हिडिओ फूल पळया, स्कीप करूं नाका, तुमकां सगळें कळटलें. सो फ्रेंड्स आतां कुणालान जे तुमकां सांगला की आमी ट्रॅव्हलिंगाचेर आहा, आमी गोवासान ट्रॅव्हलिंग स्टार्ट केला बाय कार. सो आमची रोड ट्रीप आनी आमी खंय गेल्या, खंय खंय रावली, खंयचे प्लेसी आमी विजीट केल्यात ते तुमकां सगळें कळटलें. तुमी आमचे सगळे व्हिडियोज पळया. आतां येतले ट्रॅव्हलिंग व्हिडियोज. फर्स्ट आमी आतां ट्रॅव्हलिंग आमचे सदांच व्हिडिओ लेट येता. म्हणजे आतां आमी व्हिडिओ काडले काय आमचे 4 दिसांनी 5 दिसांनी अशें येता व्हिडिओ. कित्याक सोमतें आमी अपलोडींग करना, जायना, तें पॉसिबल नासता. कित्याक आमचे कडेन 2 जाणां भुरगीं, तांकां मॅनेज कर, प्लस कुणाल गाडी चलयता, हें सगळें जायना न्हू. ताका लागून मातशें अंडरस्टँड जावन घेया तुमी आमकां. कित्याक की आमी व्हिडियोज दाखयता पूण मातशें लेट येता आमचे ट्रॅव्हलिंग व्हिडियोज. आनी आमी खंय गेला तें बी तुमकां कळटलें. आनी रोड ट्रीप म्हणटा ती मज्जा येता आमकां. तुमकां कशी दिसता ती तुमी आमकां कमेंट करून सांगा. आमचे व्हिडिओ पळया आनी मागीर आमकां कमेंट करून सांगात. आनी फ्रेंड्स आमी ट्रॅव्हल करतात कारीन आनी आमच्या कारीनूच बॅडींग आसा. म्हणजे आमच्या कारीन बॅडींग सिस्टम आमी कित्याक घातला जाल्यार आमचो टायम वेस्ट जाता. खंय गेली, रुमांक रावली जाल्यार रुमान व्हर सामान सगळें, बॅगां घेवन वच, परत ती बॅगां हाडून गाडयेन दवर. आनी एक तर रुमांतल्यान भायर सरता म्हणल्यार आमकां सदांच लेट जाता. आमी सकाळची भायरूच सरून पावता. ते 2 जाणां भुरगीं म्हणटकूच एकटो दोगांय मस्ती करतात. सो आमी गाडयेन रावपाची एक एडवांटेज म्हणजे गाडी आमची. सो आमकां जाय तशें आमकां खंयूय रावूं शकता, खंयूय आमी जेवपाक शकता. ही एक एडवांटेज आसता आमच्या कडेन. आनी फ्रेंड्स आमी हे डिसिजन कित्याक घेतलें की आमचे एक्चुली आमी ट्रॅव्हल पयलीं करतालीं तेन्ना आमी एवरी टायम खंयूय गेली. आतां तुमी आमचे बेंगलोरचे बी व्हिडियोज पळयला आसतले. बेंगलोरच्या व्हिडियोजान आमी कितें दाखयलां, आमी एवरी टायम कित्याक की आमी दुसरी गाडी घेवन गेलेली, आमची टॉयोटाची गाडी घेवन गेलेली. ती गाडी ल्हान, तेतून बॅडींग सिस्टम करूंक पॉसिबल ना. सो तेतून आमचे 4-5 दिसांक आमकां खूब म्हणजे खर्च खूब जालो, पयशे आमचे खूब एका गेले रूम करपाक. रूम एक रूम 2500 2000 आनी सादे रूम आमी तर घेवपूच शकना. कित्याक 1000चे बी रूम मेळटाले पूण ते भुरगीं आहा ताका लागून पॉसिबल जायनासलें की तेंची बॅडूय धाकटी आसताली, प्लस तेंची क्लेनलीनसूय नासताली. म्हणजे हायजेनीक आसा, भुरगीं आसता म्हणटकूच आमकां बरेंच जाय न्हू. सो बरें मेळनासलें आमकां रूम. 1000क मेळटा, 1500कूय मेळटा, पूण आमी घेयनासलेली तसले. कित्याक आमकां तसले म्हणजे भुरग्यां खातीर तरी आमकां नाका आसलेले ते रूम. सो आमी हे फावटी डिसायड केलें की आमच्या गाडयेनूच दुसरी कार व्हरतली आमी, XUV. आनी आमी XUV कार घेवन येयल्या. ती व्हडली कार, तितून बॅडींग बिंदास बॅड जाता, व्हडली जाता बॅड. कित्याक तुमी जर आमचे व्हिडियोज आदले पळयशात जाल्यार तुमकां कळटलें. गोवा टू लदाख आमी गेलेली. लदाखच्या व्हिडियोनी बी आमी तुमकां दाखयलेलें की आमी गाडयेनूच रांदता आनी गाडयेनूच न्हिदता. सो आमची कॅम्पिंग कार केलेली आमी. तुमी आमचे व्हिडिओ पळयल्यारूच कळटलें. फाटल्यान वर्सां आनी आमचे व्हिडियोज पळया, गोवा टू लदाख व्हिडियोज आसा. आनी आमी किचन मात हे फावटी घालूंक ना. कित्याक कुणालूच म्हणपा लागलो किचन नाका घालया, आमकां बेगीन बेगीन ट्रॅव्हल करून येवपाक जाय. आनी 2 जाणां जालीं न्हू भुरगीं. सो पयलीं आमचे बावीत आसलेले. सो 2 जाणां भुरगीं जालीं. आमकां म्हणटकूच भुरगीं रांदूंक बीन कांयच दिवची ना. तो म्हणपा लागलो कितें आमी जाता तितले हॉटेलान जेवपाक मेळटलेच न्हू, सगळ्या हॉटेल अवेलेबल आसता. सो हे एक बॅडींग सिस्टम आमी गाडयेन करया. आनी किचन नाका घालया म्हणपा लागलो. किचन नेक्स्ट टायम आमी घालया, मातसो बाबू व्हडलो जावं न्ही म्हणपा लागलो. कित्याक बाबू मातसो ल्हान आसा न्हू, एक वर्सूय अजून कंप्लीट जावंक ना ताका. सो म्हाका म्हणपा लागलो अशें करया. आमी प्लॅनिंग केलें मागीर. कित्याक बेंगलोर आमी पयलें, बेंगलोर आमकां खुबूच खर्च येयलो. एक फावटीक आमकां 2500 to 2000 ह्या रेंजी भितरूच आमकां रूम मेळटाले. आनी
म्हाका आवडाय नासलेले एकदां तेंची बेडशीट सुद्दां ते चेंज करनासले इतले पयशे घेवन सुद्दां आमचे वेस्ट कशे बेडशीट चेंज तरी करूंक जाय आसले तेंच्यात पूण सांगलें जाल्यार मागीर ना नाही अब्बी किया आहे अशें म्हणटाले सो हे फावटी आमी सोडूनच दिले कोणाक बल्लो आसूनी आमी आमचे गाडयेन रावया ते तरी पयशे यूज जातले आमकां खावपाक मेळटले जावं आमकां आनीक ट्रॅवल करपाक मेळटले सो फ्रेंड्स हे तुमच्या कडेन वचून जर गाडी आसा आनी तुमी ट्रॅवल करतात तर तुमच्यान बी करूं शकता गाडयेन बेडींग आनी आमी टॉयोटानी केल्ले बेडींग पूण आमकां ती धाकटी ताका लागून आमी बायक आनी माबूकूच घालताली आमी आमकां स्पेसूच नासलेली भितर कित्याक ताका डिक्की आसलेली सेपरेट आनी आमच्या गाडयेन एक्सवीन कितें जाता एक्सवीक डिक्की ना सो हे बरें पडटा आमकां सो तुमकां आमची ही ट्रीप कशी दिसली तुमी आमकां कमेंट करून सांगा येतले विडियोज आनी आयचो व्हिडिओ बी तुमकां कसो दिसलो तो बी तुमी आमकां कमेंट करून सांगा आनी आतां आमी जे प्लेसीचेर आहा ते बी ती प्लेस हांव तुमकां दाखयता खंय आहा ती तेन्ना कळटली तुमकां खंय आसा ती आमी रावलेली जेवपाक आनी जेवण बी जालें आनी आतां वचपाची तयारी करता आतां नेक्स्ट डेस्टिनेशन खंयचें डेस्टिनेशन खंय वयता ते बी तुमकां कळटले सगळे व्हिडियोज पळयात हांव आतां सांगून प्रायस आतांच सांगून सगळे रिवील करिना मागीर म्हाजे व्हिडियोज कोण पोवचोना नाजाल्यार आतां सांगले जाल्यार व्हिडियोज पोवचे सो तुमी व्हिडियो पळया मागीर कळटलें तुमकां खंय वयता कितें ती आनी दाखयता तुमकां आतां खंय आसा तें आमी हें पळया हें पळया हें रेस्टॉरंट बरें आहा रेस्टॉरंट आनी रेस्टॉरंटाचें नांव सुख सागर हे सुख सागर रेस्टॉरंट हे रेस्टॉरंट जावन असो नाशिक रोडाचेर नाशिक वयता थंयसर सो महाराष्ट्रान आमी आतां सद्या महाराष्ट्रान नाशिक रोडाक वयताना आसा हे रेस्टॉरंट हांगा रेस्टॉरंट बी मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट म्हणजे बरें अशें रेस्टॉरंट बरें जेवण रेस्टॉरंट आसात खूब पूण सगळे ढाबे म्हणजे चडशे थंय ड्रायव्हर रावतात खूब ग्रुपान ड्रायव्हर आसता चेडे आसता सो भंय दिसता रावपाक आमचे कडेन भुरगीं आहा न्हू सो भंय दिसता ताका लागून आमी खंय रावना बरें जर फॅमिली आहात खंय दिसता खंयच्या रेस्टॉरंटान जाल्यारूच रावता पूण एक्चुली पळोवपाक गेल्यार खरें फ्रेंड्स गाडयेन कॅम्पींग करता न्हू तें चड बरें म्हणजे किचन आसता तें आमच्या गाडयेन किचन आसा पूण हे फावटी ना नेक्स्ट टायम आमी शुवर दाखयतली तुमकां किचन कशें कितें तें घातलेलें आहा तें मागीर तुमकां कळटलें किचन आमचें खूब बरें आसा म्हाका तर खूब बरें दिसता तें किचनान बी रांदपाक आनी जेवपाक आमचे कडेन सगळे इक्विपमेंट्स आहा कॅम्पिंगाचे पूण सद्या जाल्लेले आहा कितें भुरग्यां खातीर आमी कांय करूं शकना सो आमी जस्ट ट्रॅवल दाखयतात तुमी आमचे हे ट्रॅवल बी एन्जॉय करात फ्रेंड्स आनी आमकां मागीर सांगा कमेंट करून आमचे ट्रॅवल कशें दिसता तें आनी आतां आमी हांगासून भायर सरतलीं तुमकां आमचो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज आमचो व्हिडिओ लायक करा शेअर करा आनी कमेंट करून सांगा कशें दिसलें तें आनी फ्रेंड्स तुमी जर आमचो व्हिडिओ फर्स्ट टायम पळयतात तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी हांव तुमकां आतां तें वयताना रेस्टॉरंट दाखयतलें फूल कशें आहा तें भायरसान प्लेस खूब आहा स्पेस खूब आहा तेंची पार्किंग लॉट बी खूब आवडलो तेंचो बरें आहा रेस्टॉरंट सो हांव तुमकां एडवायस करूंक सोदता की नाशिक येत जाल्यार हे रेस्टॉरंटान विजीट करा हे रेस्टॉरंटाचें नांव सुख सागर बरें आहा रेस्टॉरंट म्हाका आवडलें क्वॉन्टिटी बी तेंची खूब बरी आहा आमी कोणाक प्रमोट करना पूण हांव जस्ट एक नॉलेज दिवंक सोदता कित्याक की आमच्या गोंयकारांक कितें बरे जागो जाय बरो रेस्टॉरंट जाय खंयसरूय रावना कोणूय म्हणजे हायजीनूय जाय आसता तशी मेंटेन केलेली ते जे लोकल ढाबे आसता तेंचे हायजीन तेंचे कांयच नासता सारके ते एक तर तेंचे कपडे डटी आसतात ते आपुणूय डटी आसतात हॉटेलाय डटी आसता तेंचे आयदनाय डटी आसता कितें खावपाचें तेंच कळना खावपाक जेवपाक सुद्दां जायना थंय गेले जाल्यार इतलें पळोवनूच वीट कशी येता म्हाका जाल्यार सो हे बरें मेंटेन केल्लेलें आहा रेस्टॉरंट सो हांव तुमकां सजेस्ट करूंक सोदता की तुमी जर येवपाचें जाल्यार ह्या रेस्टॉरंटान येवन ट्राय करा हे सायडीन जर पावली जाल्यार सो फ्रेंड्स हांव दाखयता तुमकां आतां कशें रेस्टॉरंट आहे आनी आमी आतां भायर सरता हांगासून हें पळया बाय हाय म्हूण आनी फ्रेंड्स रेस्टॉरंटाचें नांव जावन आसा सुख सागर बरें आहा हे लायनीन एकूय बरें रेस्टॉरंट आहा सुख सागर रेस्टॉरंट चड बरें आहा आनी बरे लोक येता डिसंट बाकीचे रेस्टॉरंट ढाबे टायप ड्रायव्हर आसता चडशे सो आमी हांगा रावले
फ्रेंड्स आम्ही आज आता रेस्टॉरंटात येलेली दनपार जाली आमी ते सकाळी ब्रेकफास्टूय करूंक ना सो आतांच म्हणलें एकदांच करया 2-2 फावटी रावचें पडटात आनी हांवें घेतलेले छोले भटुरे आनी कॉफी घेतली दाखोवंक विचारलें व्हिडिओ काडूंकूच ना दिसता बाय पळय बगर कितें करून दवरला बायचो बगर दाखय हे पळया फ्रेंड्स ते रेस्टॉरंट सुख सागर आणि आता आम्ही बाहेर सरतात आमची गाडी पळय हांगार आहा सुख सागर हायवे टच हा हायवेचेर टचूच हा ते सारखे आणि आमची गाडी आणि हे पळय रेस्टॉरंट बरें आहा भायर सरता आमी आता गाडी खूब लोळली आणि आता क्लीन करून आमी घेतली ती उदूळ काल घेतल्या क्लीन करून वॉशिंग सेंटर तरी पूण परत लोळली पळय अबे कुणाल अबे ये या मगो चल या मरे ओके देन फ्रेंड्स मेळचे आमच्या फुडल्या व्हिडिओन बाय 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 म्हणा बाय म्हणा बाय म्हण गो बाय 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 टाटा टाटा